तुमच्या सगळ्यांच्या वतीन ताका वाढदिवसाच्यो उर्वरीत परबी भेटयता. गोंय सरकारच्या वतीन आणि भारतीय जनता पार्टीच्या वतीनय बी ताका उर्वरीत परबी भेटयता. आज सकाळी 9 वरांपासून तरी आपलो वाढदिवस मनोवपा खातीर सुरवात केला आणि तुम्ही सगळे म्हणजे मार्मागुआ मतदारसंघातले सगळे लोक आणि भारतीय जनता पार्टीचे बाकीचे कडले असंख्य कार्यकर्ते दीसभर ताका विशीश दिवपा खातीर मोठ्या व्हडा उमेदीन हांगासर ह्या पॅन्डलात सकाळच्यान येत आसा. सकाळच्यात विविध कार्यक्रम तरी ऑर्गनायज केल्ले, मागीर ते सिनियर सिटीजनांक आसूनी, महिलांच्या खातीर आसूनी, भुरग्यांच्या खातीर आसूनी, विशेष करून भुरग्यांचे फेलिसिटेशन करपाचें काम तरी आपल्या वाढदिवसाच्या निमित्तान केलें. जाका आमी म्हणटा की युवकांक फुडें काडपाचें काम सातत्यात संकल्प आसतलो किंवा भारतीय जनता पार्टीचें सरकार हे सदोदीत करीत आसा. भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराच्या कार्यकाळात आपल्या मतदारसंघातली इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंटाची कामां आणि त्याचबरोबर ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट करपाची कामां सातत्यात मोठ्या प्रमाणात तो करीत आसा. जे दिसाच्यान आमदार जाला आणि भारतीय जनता पार्टीक जॉईन जाल्या ते दिसाच्यान कसलोच मनात दुबाव न दवरता एकमेव फक्त आपल्या मतदारसंघातल्या लोकांचे ही कामां कशी जातली होच तकलेन संकल्प दवरून तो सातत्यात ही सगळी कामां तुमच्या खातीर करीत आसा. म्हाका खबर आसा म्हणजे सगळे जाण मोठ्या प्रमाणात ताका ह्या मतदारसंघात सपोर्टूय करता आणि विशेष करून जर सांगपाचें जाल्यार आसत जाल्यार म्हजें घर ह्या स्किमीच्या अंतर्गत एक खूप मोठ्या प्रमाणात ताचो फायदो हो मार्मागुआ मतदारसंघातल्या लोकांक 100% जातलो. पहिल्या फेजीत रिहॅबिलिटेशन बोर्डाच्या पती रावपी जवळपास 350 लोक हांकां थोड्या जाणांक ऑलरेडी लेटरां दिवपाक सुरवात केल्या. आता हांव येवच्या पयलीं आमचो हावसिंग बोर्डाचो चेअरमॅन बाब जीत येवन गेलो तर हावसिंग बोर्डाचोय विशय हो पेंडींग आशिल्लो की तेची बिल्डींग रिहॅबिलिटेशनच्या अंतर्गत ती मोडून नवीन बांदपाक जाय, पण ताका परमिशनां ही अजून पर्यंत मेळोंक नाशिल्ली. हांवें कित्याक सांगता, दिस इज अ लॉंग पेंडींग इश्यू फॉर लास्ट मोर दॅन 20 years. म्हणजे 30 40 वर्सांचे हे इश्यू तुम्ही मुद्दामून पळयात. रिहॅबिलिटेशनान तांकां घालूंक जाय 30 वर्सां सोंपली, कोणी त्यांच्या घराचो विचार करूंक ना. ताका लागून संकल्पाक निवडून येवचो पडलो आणि तुमचे प्रश्न सोडोवचे पडले. हावसिंग बोर्डाची बिल्डींग ताका 40 वर्सां जाली. त्या 40 वर्साच्या विशयाचेर हावसिंग बोर्डाचो फ्लॅट आयज पडटलो काय फाल्यां पडटलो जे घरात जो दिसता ताका भंय दिसता आपलो स्लॅब पडत काय म्हणून, पण तो बिचारो भायरूय सर मेळना, ताका आनी वेगळो आसरो ना. पण तो आसरो जर त्याच्या नावार करून ती नवी बिल्डींग बांदून दिवपाचें काम एकूय पयसो ताका खर्च न करता ताका बांदून दिवपाचें काम हे संकल्पान इनिशिएटीव घेतले आणि म्हज्या सरकारात ते करून दिवपाचें ठरयलें. हांव कित्याक सांगता तर आमच्या सरकारात सामान्य मनशाक मागीर ते दीनदयाळ सामाजिक सुरक्षा योजना आसूनी किंवा ती लाडली लक्ष्मी आसूनी, गृह आधार आसूनी किंवा सीएम स्कॉलरशिप स्कीम आसूनी, प्रत्येकाक आधार दिवपाचें काम हे सातत्यान माझ्या सरकारात केलां. जाणटेल्यांक 2000 आसूनी किंवा आमी म्हणटा की अपंग भाव आहा ताका कोणाक पाय आसतलो, हात आसतलो, खुर्ची आसतली, ह्यो सगळ्यो गजाली आणि संकल्पाचें ऑफिस 24/7 बाय म्हटल्यार आता 24/7 हे कंटिन्युअसली वेगवेगळी कामां. हल्लीच त्यांनी म्हणजे हेजी अँब्युलन्स आसतना आपली स्वताची अँब्युलन्स, आपली स्वताची हॉस्पिटल, अश्यो वेगवेगळ्यो गजाली स्वताच्या पयशांनी देखीत म्हणजे गव्हर्नमेंटाचो सपोर्ट आसात हे सगळ्याच्या व्यतिरिक्त तेय करीत आसा. ह्या पुराय ताच्या मतदारसंघात वेगळे एखादी पीएचसी आसची, प्रायमरी हेल्थ सेंटर लागीं आसचें जे जेणे करून रातचो जर उठचो पडलो जाल्यार 10 किलोमीटर पयस वयचो पडचो न्ही, ताजी ट्रिटमेंट हांगाच जावची. म्हाका दिसता हांवें सांगलेलो खरें आयजूच फावंडेशन स्टोन जाय, आयज पावना म्हणपाक लागलो कारण लोक चड येतले. ताजोय फावंडेशन स्टोन जो आसा हो थोड्याच दिसाच्या भितर आमी लायता. हांवें कित्याक सांगलें, आमदार येतात आनी वतात पण लोकांचो विचार करपी खूब कमी असतात, पण लोकांचो विचार करपी बाब संकल्प आसा आणि त्यांनी संकल्प केला कितें म्हणून सातत्यान आपूण 24/7 आपल्या जीवाची काळजी एकदा कमी घेता. हांवें ताका सांगलें तुजी काळजी पयली घे, आता लोकांची काळजी आमी मेळोन सगळे जाण घेवं येता. आणि ताकाच लागून म्हणजे हांव तुमच्या लागीं मागता की खरोखरूच इतक्या धडपडीत आणि कंटिन्युअसली काम करपी बाय संकल्प आसा हाका तुमी तेंको दिवपाचो गरज आसा. भारतीय जनता पार्टीक 2027 आम्ही जो संकल्प केला, किती संकल्प केला ताजीन आत्ता सांगला 27 30 सीट निवडून हाडपाचे. सांगपाक म्हटल्यार सदांच हांव तुमकां सांगता, जेन्ना आमचो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर ना तेन्ना सुद्दां तुमकां हांव सदांच सांगता म्हज्या भाशणांत ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराचो हो मुरगांवाचेर एक स्पेशल आशिर्वाद आसा म्हणून. एक तेजी
सदांच आपुलकाई मुरमागांवचे कडेन दवरलेली आसा आनी सदांच हांव तुमकां सांगता जेन्ना जेन्ना आमी कसले प्रश्न मुरमागांवचे घेवन हांव ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक वयतलो सदांच म्हाका तेतलो ते कामाचे खंय तरी सोल्युशन मेळटा आनी ती कामां जाता. आयज व्हडलें स्वप्न मुरमागांवचें म्हणटा जे हांवें हातीन घेतली ती 2 व्हडली कामां घेतलेली आनी आयज ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान ती पूर्ण केलेली आसा. ती म्हटल्यार आमचे 20 बेडेड PHC हॉस्पिटल हे आमचे रियलिटीन जावपाक लागलेले आसा. आयज टेंडर जाल्लो आसा. सगळे सरान जशें सांगले ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान ते म्हणटाले आयज बर्थडेच्या निमतान आयजूच फावंडेशन घालुया म्हणून. आनी सर आयज म्हाका लोकांच्या मदीं रावपाक जाय. आमी फावंडेशन ह्याच म्हयन्यान म्हणजे आता ते जुलयाच्या फर्स्ट विकाक नाल्यार सेकंड विकाक घालुया म्हणून सांगले आसा. ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान आमकां स्पेशल टायम दिल्लो आसा कित्याक सगळे आमचे मुरमाचे लोक थंयसर सहभाग जातले उपस्थित रावतले म्हणून ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर सांगले आयतार दीस आमी तो प्रोग्राम धरुया आनी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर म्हाका सांगलेले अशें दवर आमी त्या दिसा सुद्दां आयतार दीस सुद्दां येवन तो फावंडेशन घालुया म्हणून. सो हांव तुमकां डेट सांगतलो तुमी सगळे जाण उपस्थित रावतले म्हाका खबर आसा कित्याक तो एक आमचो हॉस्पिटल आसा हो एक 25 कोटीचो प्रोजेक्ट आसा आनी हो इट वील बी अ बीग रिलीफ जे आमच्या सड्याकारांक आमच्या मुरमागांव कॉन्स्टिट्युन्सीच्या लोकांक हो व्हडलो रिलीफ मेळटलो. त्याच प्रमाणे आतांच आमचे WRD मिनिस्टरान सांगला जे आमचे बायणाचे आनी देस्तरेचे फिशरमॅन आसा तेंच्या लागून थंयसर आमी क्रीक बांदता म्हळ्यार तेंची सगळी बोटी आनी तेंकां थंयसर सगळी फॅसिलिटी दिवपाक लागून तोवूय एक आमचो 18 करोडाचो प्रोजेक्ट आसा. ऑलमोस्ट तो टेंडर जावन तो क्लियर जाल्लो आसा. फक्त फायनल स्टेटी एक्सपेंडिचराक लागून उरलेलो आसा. तेज्या फुडल्या म्हयन्याच्या भितर आमी तेजेर फावंडेशन घालतले. अशे हे 2 प्रोजेक्ट आसले. तेज्या शिवाय आमचे आतां सुभाष फडणवीसाय येवन गेला. ड्रिंकींग वॉटराचो आमचो इश्यू आसलो 2 टँकी आमचे थंयसर जाता. सो हांव जाणा आमच्या मुरमागांवान सगळ्यांक मेन प्रॉब्लम आसा स्पेशली आमच्या सगळ्या भयणींक आनी जी आमची आई आसा तांकां कितें उदकाचो प्रॉब्लम आसा. हांव जाणा सड्याचे सायड तशेंच शेटीचेर आमकां उदक फक्त 1 ते 1.5 वर येता दिसाक. हो एक मेजर ही टँक आमची जाल्या नंतर एटलिस्ट आमकां आमी 3 ते 4 वरांची उदक तुमकां दिवपाचो हो प्रयत्न म्हाजो आसा. आनी हे फुडें आमची एक डायरेक्ट पायपलायन येता. जी पायपलायन जाल्या उपरांत म्हाका दिसता हो विशय उदकाचो विशय आसा तो आमचो सॉर्ट आउट जातलो. आमचो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर ह्या विशयाचेर गंभीरपणान काम करीत आसा आनी तो म्हाका दिसता फुडल्या 1-6 म्हयन्या भितर हो प्रश्न आमचो पूर्ण जातलो. आयज खूब हांव तुमकां सगळ्यांक धन्यवाद म्हणटा जे सगळे जाण हांगा उपस्थित रावले. सकाळच्यान आमचे फेलिसिटेशन प्रोग्राम आसा. आयज थोड्यांची उरलेली आसा तेंची आमी थोडी फेलिसिटेशन करुया आनी हांव मागता परत एकदां आमच्या मुखेलमंत्री कडेन असो तेजो आशिर्वाद आमच्या ह्या मुरमागांव कॉन्स्टिट्युन्सीचेर सदांच आसचो. आमच्या आख्या मुरगांवच्या लोकांचेर आसचो कित्याक आयज जेन्ना आमचे कसलेय इश्यू आसा जशें सरान तुमकां सांगलें ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर माझे घर स्कीम माझे घर स्कीम जाल्यार आख्या गोंया भितर सगळ्यांक जर चड बेनिफीट कोणाक आसा जाल्यार त्या मुरमागांवच्या लोकांक आसा. कित्याक आयज मुरमागांवान आमचे 90% जे लोक आसा ते गव्हर्मेंट लँडाचेर आसा आनी हेजो मॅक्सिमम इतली वर्सां केन्ना ते कोणेन विचार करूं नासलो. तो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान तेजे विजनान तेणेन तो विचार करून आयज म्हजें घर आसा तें आमच्या नांवार करपाचें तेणेन प्रयत्न केल्लो आसा. तशेंच आमचे रिहॅबिलिटेशन बोर्ड आनी तारीवाडा हेंच्या लागून जी घरां 25-30 वर्सां जर ते लोक रावता ती घरां तेंच्या नांवार केन्नाच जावपाची न्हू. बट ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरांच्या आमच्या रिक्वेस्टाचे फुडाकार घेवन आयज ती घरां तेंच्या नांवार जाल्लेली आसा. आनी त्याच प्रमाणे जेन्ना हांवें प्रश्न असेंब्लीन मारलो हावजींग बोर्डाक लागून आनी हावजींग बोर्डाची जी 4 बिल्डिंग आसा स्वान्सी हावजींग बोर्ड तेंचे 32 फ्लॅट्स आसा तांकां फ्री ऑफ कॉस्ट टोटल बिल्डिंगीन न्यू बांदून तांकां सगळ्यांक 1 रुपया दिनासतना फ्री ऑफ कॉस्ट तांकां ते फ्लॅट दिता. आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर तेंच्या गव्हर्मेंटाच्या